आतां सामकें डेंजर जावपाक लागला. हे रोडाचे जॉयंट आसात, हे दोन जॉयंट मदीं जॉयंट आसा आनी हो जॉयंट घाल्लो वारंवार वता खूब कडेन. कितें फॉल्ट आसा आमकां कळना. पळय लोकांक दिसता पळय सगळे फातर घालून दवरले आसात आनी चवथीच्या पयलीं लोक सुरक्षीत वचचे म्हूण हाणें हाजें रिपेरींग वर्क केल्लें, एमर्जन्सी रिपेरींग. आनी हें रिपेरींग केल्लें 4 दीस सुद्दां येयलें ना. पळय हे फातर पळोवपाक शकता तुमी. कशें होल पडला पळय, हातून हात वता, टायर वता भितर गाडयेचे आनी हातून कोणी मरपाक शकता. पयर तुमी काम केल्लें, कसली क्वॉलिटी केलें म्हूण लोकांक एक अजाप. सादारण एक 10 दीस सुद्दां येयलें ना. एक बरी नेवरी सुद्दां केली जाल्यार एक 15 दीस वायट येयला आसतना बरी उरता. पूण हांगा जे सिमेंट कॉन्ट्रॅक्टराचें काम केल्लें तें कसल्या स्टँडर्डाचें केल्लें म्हूण खबर ना. आनी हे पब्लिकेच्या पयशांची वाट लागपाक लागल्या, ताका लागून लोकांची नाराजी व्यक्त केल्या. त्याच बरोबर पयर सीएमान सांगलां की ज्या ज्या जाग्यार सब स्टँडर्ड कामां कॉन्ट्रॅक्टरान केल्यात ती तागेल्या खर्चांतल्यान आपूण करून घेतलो. ताका लागून सीएमाचें काणकोणाक लोकांनी अभिनंदन केल्लें आसा. कारण खरें सब स्टँडर्डचे कॉन्ट्रॅक्टरान काम केलां, तांचे कडेन सगळीं काम करून घेवची आनी तातूंत भितर हें बी जें कोणी केलां तें बी करून घेवचें म्हूण लोकांनी डिमांड केला. कारण हाका लागून कोणी पुलार पडून हांगा मरूंक शकता. ताका लागून ताची तातले बेगीन चवकशी जावची आनी लोकां रावची अशी लोकांनी डिमांड केल्लो आसा. हो आमचो काणकोण टू माशे 4 लेन रोड जालो तेन्ना लोकांक उमेद जाली. त्यानंतर पुलाक मोठ्या प्रमाणात जंपिंग येतालें, गडक येतालो. बोवाळ तरी तोय रिपेर केलो. पूण त्यानंतर ह्या ब्रिजाक कितल्याच फाटी जॉयंट्स आहात, त्या जॉयंट्साचे क्रॅक येत रावले. आनी पयरूच चवथी पयलीं आमी इन गोवाचे न्यूज हायलायट करून दाखयतरी हें रिपेर केल्लें. तुमी पळोवपाक शकतात ही सगळे फातर भितर खडी बिडी काडून रिपेर केल्लें. आनी हें रिपेर केलें तें 10 दीस सुद्दां येयलें ना. 10 दिसांनी आशिल्लें तशें पळय हें सगळें फुटलां. आनी हो ब्रीज आतां मदली पळय कितले मोठ्या प्रमाणान उडकी गेल्ल्या कारणान आतां हो क्रॅक येवन पडपाक शकता काय कितें म्हण अशें लोकां मनान एक भितीचें वातावरण निर्माण जालां. आनीक हातून पडनी बी कोण मरूंक शकता. कारण इतली डेंजरस जाला की हातून जर कोणी पडत जाल्यार तो जाग्यार वचपाक शकता. हांगा कितें प्रॉब्लम आसा? प्रॉब्लेम म्हळ्यार तुमी पळोवंक शकता आतां हो ब्रिजा पळय आतां जॉयंट आसा पळय थंय फाटीं एकदां हेवटेन पडलो आनी त्या सायडीक पडलो. आमी रिपोर्ट केलो तेन्ना तेजे नंतर तेणें तें परत काम केल्लें, पूण परत पळयल्यार तो ओपन जाला. म्हळ्यार इतली सबस्टँडर्ड काम करता हो इतलो म्हत्वाचो ब्रीज. आनी ह्या ब्रिजा समज कितें जाल्लें, कितले डिजास्टर हें जावंक शकता जाल्यार हांव विचारता तेजे कडेन हें कसलें काम कसलें केल्लें. 15 दीस सुद्दां जालें ना तें काम केल्यार. जाल्यार पळय आतां म्हणून पडला. तुमकां अशें दिसता की पब्लिकेचो पयसो मेळटा ती काम करतात पूण क्वॉलिटी करनात, ताका लागून पब्लिके खातीर लॉस आसा तशें? पब्लिकेचो पयसो तो खरें म्हळ्यार पब्लिकेचो पयसो तो मेळटा काम करना म्हळ्यार अशें काम करता पूण सबस्टँडर्ड काम करता. आज हेजी पळय 15 दिसां तर अशें वचूंक शकता न्ही जाल्यार प्रत्येक 15 दिसांनी घालत रावपाचें. एक पिक्चर पळयलें खंयची तरी पिक्चरान तो म्हणटा एकही रोड बार बार बांदतें. तशें जावपा जायना न्ही तें. एक पाटी काम केलें तें कायमचें उरपा जाय काम, एटलीस्ट 1 वर्स तरी जावपा जाय. गोंयांत खुबशे रोड वायट जाल्यात आनी पयर सीएमान सांगलां की जितले रोड वायट जाल्यात तितले सबस्टँडर्ड काम आसा आनी त्या कॉन्ट्रॅक्टराच्यान आपूण परत करून घेतलो म्हूण. हाजे बद्दल कितें दिसता तुमकां? हय खरें कॉन्ट्रॅक्टर काम करून घेवपा जाय तें. पूण म्हाका दिसना आतां 5 वर्सां जालीं हे कॉन्ट्रॅक्टरान खंय आतां PWD सोंपयला आसा जाल्यार हांव जाणा कोणा कडेन तें आतां हें काम करून घेतलें तें PWD कडून घेतलें काय MVR कडेन कोण घेतलें तें.